तुम्ही उसारची उतरा अर्थपूर्ण सुंदीत जानेवारी 22, 2023 भावार्थाची उसारणी हांव जैते वन जावन जियेता म्हूण घोशण करता म्हाका देवाच्या सरक्याचो रचल्या म्हजे कडेन जैताचो DNA आसा हांव आदाराचो किरीट न्हेसतां म्हज्या शिरांनी रयाळ रगत वळटा हांव तकली जावन आसा शेमटी न्ही हांव वयर आसा पोंदाक न्ही हांव उद्देश बळादीक इच्छा आनी होगळपान जियेतां कित्याक म्हाका जैतेवंत जावंक नेमल्या हे म्हजें घोशण जावन आसा दैवीक भलायकेचें घोशणां हांव म्हजी दैवीक हक्कां म्हज्या जिवितांत येवच्या हर एका संदर्भा वयर जैत वरोवंक आनी सैतानाचेर अधिकार चलोवंक वापरतां हांव समृद्धी शांती भलायकी आनी संपूर्ण ग्रेस्तकायेंत रजवाट चलयतां हांव क्रिस्ता थंय अलौकीक जिवीत जियेतां हांव देवा थंय जिवंत आसा आनी पदकाक मेलां आमेन हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा हांव गटायेन भरलां हांव भलायकेवंत आसा हांव आशिर्वादांनी भरलां हांव ग्रेस्त जावन आसा हांव सक्तेवंत हांव माकलोलो हांव स्वातंत्र हांव देवाच्या मोगाचो हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा हांवें कितें पळय जय तें उलयतां कितें पळयतां तें न्ही हांव मोलादीक बीं जावन आसा म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या ताळतामाडा बरें अभिप्रद जालां हांव आईन वेळार बरें फळ दितां हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो म्हजीं पानां सुकचीं नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सुफळ जाता जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात हांव जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांवान जोड घेतल्यांत हांव आत्मो जावन आसा म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडींत जियेतात म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मन आयकता खाण घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्वस्थ जावन वक्त जाता म्हज्या कुडीच्या हर एक संध्यांक हांव जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार वंदवून वचूंक आज्ञा दितां म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयतां म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूक क्रमांतलें वारें भितर रिगूंक केल्ली वेवस्था सांबाळून व्हरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां म्हज्या किडनीक पोपिसाक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां म्हज्या हर एका रक्तकणांत जिवीत आसा म्हजीं हाडां संद आनी शिर्यो आयोजीत घट आनी थीर आसात म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात म्हजे कान बरे आयकतात म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी म्हज्या केसाची ग्रंथी घटमूट आसात हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावंक फरमयतां आनी खंय वडावळ गरज आसा थंय ग्रंथ्याक वडावळ उलयतां म्हजे दांत निंजो निंजेचीं हाडां आनी शिर्यो आनी रक्ता संचलन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा म्हजे सर जीव रोस आनी रासायनीक शिर्यो दुसरे सुवातेक व्हरचें सगळें सदन एकामेकाक उत्तम आनी एकवटांत आसात आनी ताचे हर एक कार्य जगते कार्यरुपाक हाडटात म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवल्लें सगळें खाण जिरोवन घेता आपणायता आनी जिरयता आनी त्याच उत्पत्तीत नियमीत जावन भायर घालता हांव सर थराच्यो वायट संवयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखावर्तें खावचें तंत्रज्ञान मध्यम आळसाय खोबरो न्हिदून पडचें ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटा कित्याक खंयचो क्रिस्त ताचो हांव जावन आसा देवान रचिल्लें हर एक म्हजें जिवीत आनी भलायकी जावन आसा तशें जाल्ल्यान खाणान
धुळीन आणि मनजती नमची नमती जावची खंयची अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना. देवान सगळ्या पृथ्वीचेर रजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिल्या. म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान वियकण उत्पादन आनी पुंजवणी करता आनी ताची संचर सकत भलायकीची जावन आसा. म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांत्याचें जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भांक जल्मा म्हणसर पोशण आनी रक्षण दिता. म्हजे कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी म्हज्या आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडींत कसलेंच अवेवस्था अपंगताय नाकारता. म्हज्या कुडीच्या हर एक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीज सकत आनी रासायनीक प्रतिक्रिया समरस्य आनी समतोलनांत रावूंक आनी पाट जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता. म्हजे सगळे मनशा कुडी शास्त्रीर आनी जैवीक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात. हालेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. शालोम.